आमचे जे एक्सपेक्टेशन आशिल्ले म्हाका दिसता ताजे सुबेजूच आमकां जो मोग आनी सपोर्ट जो मेवला बियॉन्ड आवर एक्सपेक्टेशन्स. Captain, all the constituencies have been covered, or you think the delay in declaring the candidate has affected the elections? आमकां पयलो एक मातसो हुस्को जाल्लो डिले माय अफेक्ट, बट म्हाका दिसता तो रिवर्स इफेक्ट जालो. लोकांचो जो एन्झायटी आशिल्लो हुस्को आशिल्लो म्हाका दिसता तो सारको भायर येवन इट हॅज टर्न इन टू अ सुनामी वेव फॉर द काँग्रेस एंड द इंडिया अलायन्स. Captain, you are filing nominations tomorrow, is that हय, correct? आमचे पार्टयेन फाल्यांचो एक दीस चूज केला. फाल्यां व्हेरी ऑस्पिशियस राम नवमी दीस, लॉर्ड रामाच्या दिसा आमी एप्लिकेशन फायल करतले. Captain, since today there was a meeting in Margaon, the CM has said that Dabolim is going to be a tough ground for you. You being a candidate from Dabolim in the past, how do you look at Dabolim? Or म्हाका दिसता सीएमान आनी एड करपाक जाय. दाबोलीचे जेन्ना काउंटिंग जातले टेल हिम टू रिजाइन और ड्रॉप द मिनिस्टर. दिस इज अ चॅलेंज टू चीफ मिनिस्टर प्रमोद सावंत. Congress will take the lead in Dabolim for sure. 100%, 200%, mark my word, there will be a tsunami in Daboli. How is This is the first time a candidate from Mormugaon Taluka is contesting for MP election, and it will be history. How do you look at elections in Mormugaon Taluka, especially in all the four constituencies, especially after Kalus has gone and joined the BJP in Vasco? How do you look at it? पळय, आमी पयलेंच सांगला काँग्रेस म्हळ्यार एक दर्या, आनी दर्यान कितें आसता सगळे भाशेचो लोक येतात आनी एक टायम येता रेगुलरली तो दर्यान सावन कचरो हाडटा आनी तडीर उडयता. सो दिस इज जस्ट अ चर्निंग प्रोसेस. कचरो भायर गेलो. Response is very encouraging, very positive. There is no doubt Congress will win the day. On the 7th, it is very obvious that every section of the people in Goa, majority is going to vote for Congress, and Congress is going to win with a thumping majority. Because what is happening in Goa, okay, Goa is being treated with scant respect. Whether it is the double track, Southwestern Railway double track, okay, or whether it is the diversion of the river Madhe. Why should we be the sufferers when we have, by right, these are the commodities that are ours? River Madhe, nature has placed River Madhe, its source in Goa. It's not manipulated by anybody. The creator has put it there. And River Madhe is the only source of potable water. Why is it being diverted to Karnataka when Karnataka has got about 7 to 8 freshwater rivers? Why are we being ill-treated by the center, and why are our elected representatives not fulfilling their responsibility of ensuring that our rights are protected? आयज सावथान सगळो वारो जाल्लो आसा, आनी स्पेशली कुट्टाय कॉन्स्टिट्युएन्सीन वारो जाल्लो आसा की कॅप्टन विरेटो काँग्रेस जे इंडिया अलायन्स, जे सगळे पार्टी, जे सगळे गोंयकार एक जाल्या आयज ही अलायन्स पार्टनराक जिखपाक हाडपाक. आनी आयज लोकांनी दाखयलेलें आसा की ह्या अलायन्स कॅन्डिडेटाक बाब कॅप्टन विराटोक जिखून हाडपाचें आयज थारावलेलें आसा. आनी आमी कोर्तालीचे लोक एक 15,000 लिडान हे जिखून येतले आमकां ही खात्री आसा. आतां आमी कोर्ताली कॉन्स्टिट्युएन्सीन पळयलेलें आसा. आयजूच आतांच पळयल्यार आमी सांजचे पळयल्यार काम चलता, इलिगल काम. सगळे कोर्ताली कॉन्स्टिट्युएन्सी जे काम चलता, जे कायद्या भायर चलता, रेल्वे जावं नाल्यार हॉटेल प्रोजेक्ट जावं नाल्यार जेटी जावं, कसलेय प्रोजेक्ट जावं जे कायद्या भायर जाता, चोऱ्यो जाता, मर्डर जाता, ड्रग्स मॅडन जाता, कितें आहा ते सगळे आसा कोर्ताली कॉन्स्टिट्युएन्सी. पूण एक इट्स अनफॉर्च्युनेट, हांव मागता आमचो लोकल MLA जो इंडिपेंडंट आपूण म्हणटा आनी आपूण BJP न्हू म्हणटा, BJP न्हू जाल्यार बाबा यो मुखार गोंय राखपाक, शेतां राखपाक. तूं शेतकाराचो लिडर. शेतकारांक काबार करपाक हे सरकारान केलेलें आसा. दिल्ली आयज सगळे शेतकार बसलेले आसा स्ट्रायकाक. 3 MSP 3 फार्म लॉजाक ओपोज करपाक, मिनिमम सपोर्ट प्रायस डिमांड करपाक. पूण आयज जे शेतकाराचो लिडर जो आसा हिंगा तोच शेतकारा बराबर ना, आनी जो सरकार शेतकारांक काबार करपाक वयता म्हाका दिसता तो थिंगा आसा. सो आमी आयज कुट्टायच्या लोकांनी आयज थारायलेलें आसा की काँग्रेस पार्टीचो उमेदवार बाब कॅप्टन विराटोक
जिखून हाडपाचें काम हे सगळ्यांनी आयज थारायलेलें आसा. हिंदू धर्मा भितर शुभ दीस म्हणतो गुढी पाडवा. सो गुढी पाडवाच्या दिसा काँग्रेस पक्षान आपलो ऑफिशियल कॅम्पेन लॉन्च केल्लो. फाल्यां परत एक शुभ दिवस म्हणटा तो रामनमी. सो ह्या रामनमीक आमी दोनूय आमचे मतदारसंघ उत्तर गोंय तशेंच दक्षिण गोंयचे आमचे कॅन्डिडेट उमेदवारी फाल्यां दाखल करतले भरतले. आनी आमची आतां जी कॅम्पेन ट्रेल चालू आहा, आतां आमी जस्ट नुवें मतदारसंघान आशिल्ले, थंय आमची वर्कर्स मिटींग जाली. आमी आतां कुठ्ठाळे मतदारसंघान आमच्या वर्कर्स मिटिंगेक आयल्या आनी लोकांचो प्रतिसाद आनी लोकांचे सेंटिमेंट्स जे आसा ते हांव मिडिया भावा मुखार जे मांडत आसा की लोक आज वता वता थंय म्हारगायेचेर उलयता. लोक आज ह्या गोंयचे जे यूथ आसा ते एम्प्लॉयमेंटाचेर उलयता. आज एम्प्लॉयमेंट म्हणटी ना. महिला, ह्या महिलाचेर कशे अत्याचार जातात इन टर्म्स ऑफ आज म्हारगाई वाडल्या, इन्फ्लेशन, गॅस सिलिंडर. गोंय म्हणटा ते एक आमचें पीस लवींग स्टेट आशिल्ली जगभर, ती आज कशी आमी प्रॉस्टिट्यूशन, ड्रग्स ह्या लायनीन पळय वता. ताजें सर्टिफिकेट म्हाका दिसता आज BJPच्या दक्षिण गोंयच्या उमेदवारान दिला. जेन्ना मिडिया भावांनी जेन्ना तिका आज अर्ज जेन्ना दाखल करतकीच विचारलें की तुमी लोकां कडेन जेन्ना संपर्क करता, लोकांक जेन्ना तुमी मेळटा वर्कर्स मिटिंगेक, लोक कसले मुद्दे मांडटा, लोक कसले प्रश्न मांडटा. सो तिणी म्हाका दिसता जें हांव इतले दीस सांगतालो की हे गोंयचे सेंटिमेंट, तेची सर्टिफिकेट तिणी आज दिली. ती म्हणटा की वचत थंय लोक एम्प्लॉयमेंटाचो इश्यू उलयता, वचत थंय लोक म्हारगायेचो इश्यू उलयता, वचत थंय लोक महिला सशक्तीकरण करपाचो उलयता. सो हे पळय जे BJPचे पळय भंडाला मारपाचे, लोकांक जुमला करपाचे पळय जे पॉलिटिक्स आसा ते म्हाका दिसता भायर सरला. आनी तिची बाबड्याची कांय चूक ना, कित्याक तिका ग्रावंड रियलिटी खबर ना. आनी कितें आहा की तिका भारतीय जनता पार्टीन पळय जे पिक्चर दाखयले, जो ट्रेलर दाखयलो, त्या ट्रेलराचेर तिका दिसलें की खरेंच नरेंद्र मोदी काम करता म्हूण. आनी जेन्ना ती पळय आज मैदानान देंवल्या तेन्ना तिका कळ्ळें की सत्य परिस्थिती कितें आहा. त्यार वचत ती आज एम्प्लॉयमेंटाचो उलयता, वचत ती आज महिला सशक्तीकरणाचो उलयता, वचत तो म्हारगायेचो उलयता. ती बाबडी सादी इनोसंट मनीस आनी ती सत्य ते उलोवन गेली आनी तिणें ह्या BJPक सर्टिफिकेट दिली. अजून आनी मातूय दुबाव ना. सर कितले कॉन्फिडंट आहात ते केन्नाय तरी BJP प्रत्येक फावट म्हणटा की आमी 60,000 70,000. यू थिंक दे नॉट वर्क ऑन द ग्राउंड लेवल? तुका कशें सांगलें की हे पळय जे BJPचे लिडर, मुख्यमंत्री, अध्यक्ष हे पळय भोंवता आनी हांचो फक्त इव्हेंट मॅनेजमेंट सरकार. लोकांक फक्त बंडाला सांगप, लोकांक फक्त फोटो. जो उमेदवार आसा दक्षिण गोंयचो, ती म्हाका दिसता एक सामान्य मनीस पळय आसा पळय, कित्याक तिका हेलिकॉप्टरांतल्यान हाडलेलें आहा इम्पोर्ट करून. तिका ग्रावंड रियलिटी खबर ना. आनी जेन्ना ती आतां ती म्हणटा पळय एक रावंड कंप्लीट जालो, मागीर दुसऱ्या रावंडाक ती वास्को काय खंय तरी पयली तिका थंय तिणें पळय. आनी आज जे पळय तिणें सांगलें ती हे सत्य परिस्थिती उलयली दक्षिण गोंयची. हांवें फाटल्या दिसांनी सांगिल्लें की दक्षिण गोंय काँग्रेस पक्ष जिखता आनी हांव खात्रेन सांगता की आमी दक्षिण गोंय म्हणटा 100% जिखता, कित्याक हे लोकांच्या काळजान आमी आसा. दुसरें जें हांवें सांगिल्लें की उत्तर गोंयाकूय आमी चान्सीस 50-50 आहा. कॅन्डिडेट डिक्लेअर जेन्ना जालो पळय तेन्ना आमचे थंय तो स्टॅम्प बसलो. आनी हाजें तुवें आतां म्हाका विचारलें पळय कशें आहा, हाजी सर्टिफिकेट सुद्दां BJPनूच दिल्या. BJPच्या कॅबिनेट मंत्र्यान सांगलें की उत्तर गोंयांक आमचें म्हणटा सिच्युएशन सारकें ना, वीच वील टॅकल. सिच्युएशन सारकें ना म्हणटा तांकां कळना, कित्याक तांचो जो पळय खासदार आहा तो ज्या मतदारसंघान वता ते प्रत्येक वर्कर्स ताका ग्रील करता मरे. पेडण्या गेलो थंय ताका ग्रील केलो, कलंगूट गेलो टॅक्सी भावांनी ग्रील केलो, तो मया गेलो थंय ताका ग्रील केलो. सो हे लोकांचे सेंटिमेंट्स भायर येता, ह्या लोकांचो राग भायर येता. इतलो तेंप आमी दामून दवरिल्लो तो आज लोकांचो राग भायर येवपाक लागला. आनी जेन्ना हांव आज गोंयभर जेन्ना भोंवता तेन्ना ह्या BJPक म्हजो एक प्रश्न, तांणी सगळी कडेन बॅनरां लायल्यात, वचत थंय तो नरेंद्र मोदी दिश्टी पडटा. तूं मडगांव आयलो ताजो एक रूप, तूं बांबोळे पावलो खुर्सा कडेन थंय तो सेंगोल घेवन उबो आहा, तूं फोंड्या एंटर जाता संत तुकाराम महाराज जाला. अरे बाबा कितें फॅन्सी ड्रेस कॉम्पिटिशन लायला नरेंद्र मोदीचे ह्या मुख्यमंत्र्यान आनी अध्यक्षान. म्हाका दिसता गोंयची जनता पिशी ना आनी गोंयची जनता म्हणटी गोंयभर भोंवता. सो तुमी संत तुकाराम महाराजाचो रूप जर ताचे फोंड्या लायला, तें वास्कोच्या लोकांनी पळयलां आसतलें, मडगांवच्या लोकांनी पळयलां आसतलें आनी पेडणेच्या लोकांनी पळयलां आसतलें.
सो तुम्ही असे बॅनरां लावून होर्डिंगां लावून काय जावपाचें ना. मोदी की तुम्ही गॅरंटी म्हणून सगळे कडेन मारला. अरे कोण मोदी बाबा? ललित मोदी, नीरव मोदी. कित्याक ह्या ललित मोदी आनी नीरव मोदीन ह्या देशाक कशें लुटून गेले ते खबर आहा. सो ह्यो ज्यो पळय तुम्ही गॅरंटी म्हणटा पळय, गोंयकार तुमकां ह्या फावट हाचो उत्तर मतांनी दाखयतले. तुमचे काँग्रेसचे आमदार शंकर बामणकर ते बीजेपीन गेले, कालू सलमेचा परतो बीजेपीन गेलो आणि खंय ते तांचे म्हणणें आसा की 80% वोट्स ते काडटले. सो हाऊ डू यू लुक एट इट मुरमुगांव तालुका म्हणजे तिनूय जाग्यार वेन दे आर टॉकिंग अबाउट बीजेपी MLAs फॉर लास्ट 15 years. सो ताजेर तुमी कशें पळयता? कशें आहा, मुरमुगांव तालुक्याचे लोक जे इलेक्शनाच्या पयलीं जाणी प्रचार केलो की आमकां कोळसो नाका, आमकां डबल ट्रॅकिंग नाका, आमी गोंयान कोल हब जावपाक दिवचे ना, आनी ज्या विश्वासाचेर लोकांनी पळय हांकां मतां मारली आनी आमचो आपलो खरो रूप कितें तो दाखयलो. निवडणूक जातकीर हे थंय वचून ते खाकी पॅन्ट आनी शर्ट घालून टोपी घालून सांगता की आमी शाखा चलयताले म्हणून. अरे ज्या पक्षाचेर तुम्ही वयर चल्ले, ज्या पक्षाचेर तुम्ही का पोझिशनां मेळ्ळी आनी ज्या पक्षाक लागून तुम्ही आमदार जाले की थंय तुम्ही पावराक वचून आज तुम्ही टोपी घालून सांगता आमी शाखा चलयताले म्हणून. लोक पिशे ना. तुम्ही जर शाखा चलयताले आनी लोकांनी तुमकां केन्ना पयलें ना. म्हाका दिसता की मुरमुगांव तालुका स्पेशली तुवें काल्लुसाचो उल्लेख केलो. तुवें फाटले केन्ना तुवें पयला काल्लुसाक आमी कितले फावट वचून सांगताले म्हण काल्लूस खंय दिश्टी पडला. सो ही वॉज नेवर एक्टीव देर. दुसरें मुरमुगांव तालुकाचे स्पेशली मुरमुगांव, वास्को आनी दाबोली ह्या फावट थंयची जनता, कित्याक हांव थंय भोंवलां, थंयची जनता एक तर तांकां राग आसा तो गद्दार त्या सायडीन गेला तो. कित्याक हे केन्ना खंयच्या सायडीन आसतात आनी कसले कोणाचे पर्सनल काडटा हाजेर म्हाका दिसता गोंयच्या जनतेन पळयलां. इलेक्शना पयलीं हांणी कसले पर्सनल काडले आनी थंय वतकीच आतां कशें पॅचअप जालें. सो BJP म्हणटा ती मास्टर म्हणजे असले लोकांक तूं तें वॉशिंग मशिनान घालून निर्मा साबण घालून पळय निवळ जाता पळय तसली ही भारतीय जनता पार्टी. म्हाका खात्री आहा वास्को, मुरमुगांव आनी दाबोली ह्या तिनूय मतदारसंघाचो जो मुरमुगांव तालुका आहा पळय ह्या फावट आमकां थंय लीड मेळटली, हातून मातूय दुबाव ना. सर दाबोले कितें म्हणटा तो? ते म्हणटा डबल डिफीट म्हणटा. आज मुख्यमंत्र्यान कितें सांगलें की तो म्हणटा की आमचे कडेन आतां डबल पावर आयला म्हणून. ताणें ते गद्दाराक गद्दार आसला मरे तातूंत. पयलीं देवा कडेन उलोवपी मनीस फोटो पयली आहा, मागीर थंय दुसरो गद्दार आहा आनी तिसरो म्हणतो आपल्याला तो येतो थंयचो पकवाजाक घेवन आहा. सो आमी एक ट्वीट मारला कितें म्हणून की मुख्यमंत्री जो पळय डबल पावर आसा म्हणटा पळय ह्यो ड्रेन जाल्या मरे बॅटरी. ते 4 जाणां ते आर ऑलमोस्ट बॅटरी ड्रेन जाल्ली आहा. सो तो कसलो ड्रेन जाल्ल्या बॅटरीचो पावर घेवन आपूण डबल पावर म्हणटा. हे पयलीं मुख्यमंत्र्यान सांगचें. दुसरें त्या फोटोवा भितर मुख्यमंत्र्याचे 2 डिफेक्टेड MLA आहा. सो म्हणलें हाजो अर्थ कितें की मुख्यमंत्र्या कडेन BJPचे कांय ना थंय अस्तित्व म्हणून ताका ते पळय काँग्रेसीच्या सिंबॉलाचेर निवडून आयिल्ले आमदाराक व्हरून तो डबल पावर म्हणटा. सो म्हाका गोंयकारांनी ताचें चित्र काडचें. सुमित बाब आरजी खंय तरी म्हणटा की ते इंडिया अलायन्साचे येतात आनी कितें तरी सेटलमेंट करया म्हणटा. दिसता हाजेर हांव काल उलयलां आनी कितें आहा वी डोंट वॉन्ट टू फॉल इन दॅट BJP ट्रॅप. आज इशू आसा तो आमचे गोंय राखतलो आनी देश आमचो देश पयलीं येता. त्या देशाचें संविधान जर तर राखतले, ह्या देशाचें जें कॉन्स्टिट्यूशन आसा तें जर आमी राखतले, प्रत्येक मनशाचो रायट जर प्रोटेक्ट करतले जाल्यार म्हाका दिसता आज देश पयलीं येता. सो हें कंडिशनाक घालप म्हणटा तें सगळ्या लोकांक कन्फ्यूज करपाचें. ज्या दिसा तांणी प्रेस घेतला ताज्या उपरांत तुमी कमेंट्स आयकात, लोकांचे व्ह्यूज आयकात. गोंयची जनता ही पिशी ना. गोंयच्या जनताक हें कितें षडयंत्र आनी कितें ट्रॅप हें कळून आयिल्लें. पूण सर तुमकां दिसता हाजीचो एक इम्पॅक्ट असो सावथ गोवा स्पेशली? म्हाका दिसना कित्याक सोशल मिडियाचेर जे सेंटिमेंट्स पळय आनी ज्या भागांनी आमी आतां वतात पळय ते लोकूच उलोवपाक लागल्या. हे भाड्याचे बैल जे घातल्यात तो आरजी पळय घातला हो मतां फोडपाक घातला म्हणून इट इज व्हेरी क्लियर एंड ऑब्वियस न्हू.